आज तू पणजी स्टेशनाचेर येयला पुलीस स्टेशनार येयला कितें आयज आमच्या जे लिडर जे 39च्या आंदोलनाक विरेश बोरकराक सपोर्ट करपाक गेल्ले तांकां आयज समज येयलो आयज तितून सुनील सांतिनेस्कर आहलो, मनोज परब चेतन कामत आहलो, सो तांकां आयज सपोर्ट करपाक गेल्ले. सरकारान खंय तरी म्हाका दिसता हे जे प्रोटेस्ट जाल्ले हे आमचे गोंयची जमनी, गोंयची शेतां, गोंयचे दोंगर वाचोवपाक जाल्ले आनी हेका एक संविधाना पद्दती प्रमाणे म्हणजे एज पर कॉन्स्टिट्यूशन हे प्रोटेस्ट जाल्लो. सो सरकारान खंय तरी आयज आमचेर आनी जे आमच्या लिडरांचेर केशी घालप ही सारकी गोश्ट न्हू आनी हेजे आयज आमी निशेध करता. तुमकां समज बी येयला काय? म्हाका येयल्लो समज दोन दीस पयलीं सगळ्यान पयलीं म्हाका दिसता म्हाका आनी खंय येयल्ले ते समज येयल्लो आनी आमी तालिगांव आउटपोस्ट आहा थंय वचून आमचो स्टेटमेंटूय दिल्लो. विशय कसो आयज आमी गोंयचे वेवसाय वाचोवपाक ह्या मुवमेंटान येयल्ले. आयज खंय तरी दिसलें की आमचो एक भंडारी समाजाचो नेता विरेश बोरकर गोंयचे जमनी वाचोवपाक लागून 39A जो ह्या TCP एक्ट आहा ताका स्क्रॅप करपाक प्रोटेस्ट केल्लो. सो आमकां दिसलें आमचो एक भुरगो, आमचो एक भाव खंय तरी उपाशी रावन थंय हांगा स्ट्रायकाक बसला, ताका सपोर्ट करपाक आमी येयल्ले. बट सरकारान म्हाका दिसता अजुनूय सरकाराक एक विनवणी आहा, एक पर्सनल लेवलाचेर काय ना, जावं हो विशय पॉलिटिसायजूय करपाची गरज ना. सरकाराक ह्यो केसी घातल्या पळय आमच्या लिडरांचेर त्यो खंय तरी आयज फाटीं घेवंक जाय. थँक्यू. पुलीस स्टेशनार समज येयला न्हू त्या बद्दल कितें? पुलीस स्टेशनाचा संबंध जो आसा पळय तो म्हाका काल आयलो सांजचो अरावंड एक 7:30 पावणे 8 सुमार जेन्ना हांव घरा आशिल्लो तेन्ना आनी खबर आसलें की नोटीस ही येतलीच म्हणून. 2 दीस पयलीं 1 दीस पयलीं योगेश कुळेकर आनी तशें सगळे लिडरांक मागीर म्हाका अशें स्टेप बाय स्टेप तेंच्यांनी ते हें दवरलो. सो त्या नोटीसेक आतां म्हाका एक्चुली आगासाय मारपयल्लो पूण आमी थ्रू एडवोकेट आमी पणजे कित्याक आतां तेंचो PI जो आसा हो PI पणजे आतां सद्या रिपोर्ट केलो आसा. सो मेळ्ळे आमी आनी म्हाका विचारलें येस क्वेश्चन तूं कसो आयलो कितें सो ताजे हांवें आन्सर जी विचारली ती आन्सर दिली. तेणी ते नोट करून घेतले आनी व्हिडियोय काडलो आनी ताज्या उपरांत आतां आनी एक उरला ताज्या उपरांत म्हाजे बाकीचे जे जातले. सो म्हाका इतलेंच सांगपा सारकें आसा की गोंयकारान हेजो गोंयकार म्हणून हांव चुकीचो ना. असली कितलीशीं लेटरां काडली सुद्दां न्हू आनी गोंयकार जेन्ना गोंयकारपण सांबाळपाक जाय जाल्यार खंयसरूय जर उलो मारलो जाल्यार गोंयकारपण सांबाळपा खातीर हांव सदांच गोंयकारा वांगडा आसतलो. ते कसले वेरियस इश्यू जावं बट आमी लॉ एंड ऑर्डर आजून पर्यंत हातीन घेवंक ना, नाकी घेतली. कित्याक आमी ज्या तरेन हांगाच्यान मार्च करून गेले आमी खंयच्या पुलिसाक कोणाक कितें गाळी मस्ती कांय करूंक ना. आमी जे गेले इतल्याच गजाली की TCP डिपार्टमेंटान विरेश बोरकर गेलो. विरेश बोरकर जेन्ना TCP डिपार्टमेंटान थंय रावलो कित्याक रावलो जेन्ना तुमचे TCP डिपार्टमेंट आन्सर कांय मेळना म्हणून. ताज्या उपरांत जेन्ना हांगा आयले आमच्या हितून आझाद मैदानार जेन्ना आयले पळय तेन्ना दुसरे दिसा ताच्या राण्याच्या घरा कडेन वयचें पडलें कित्याक जाप विचारपा खातीर. सो ह्याच गजाली खातीर जेन्ना गोंया खातीर काम करचें पडलें आनी गोंया खातीर जर झगडचो पडलो चेतन हो सदांच झगडपाक रेडी आसतलो. केसी कितल्योय घातल्यो पूण हांव भिवपाक ना आनी भिवचेंय ना. बट गोंय राखपा खातीर हांव सदांच गोंयकारा वांगडा आसतलो.